बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे असो. तुमचे सगळे असो. मोगाल भावा भयणांनो, आयच्या दिसा आमी आमच्या बागीवोन आतोनीच्या तिसऱ्या त्रिसेनाच्या तयारीन आसा. आयचो विशय जावन आसा बागीवोन तातून दुस्मानांक ओगो करपी मनीस. ओगेपणाचो गूण आपणावंक आमचेशी राव सोमया. बागीवोन तातून ओगेपणी देवाचें उतर वाचून नियाळून आपलें जिवीत मागण्यांत सारतालो आनी तो ह्या वरवीं जानवायेन वाडलो आनी देवाच्याच बोळान आनी उर्बेन तेच देवाचें उतर स्पोश्ट श्रिस्तीक मासलींक जनावरांक आनी मनशांक परगटलें. हे आपले पवित्रतायेंतल्यान तो देवाची मोहिमा ओगेपणीन जिवंक शिकलो आनी ह्या ओगेपणांतल्यानूच तो वयर सरलो. आमी असल्या ओगेपणाचें जिवीत आपणावया. आमी आमचे खातीर न्हय पूण समेस्ताच्या भोव करून आमच्या दुस्मानाच्या बरेपणा खातीर जिवंक, तांकां बोगसून तांचो मोग करूंक देवाचो आदार आनी कृपा ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमकां सगल्यांक मागुया. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयच्या सेवा धर्मान वांटो घेता तेन्ना मागण्यांतल्यान देवाचो मोग आमी करूंक पावूं आनी हो मोग करण्यांतल्यान दुसऱ्यांक दिवंक पावूंक आमकां सगल्यांक कृपेन बोर म्हूण मागुया. आनी आमचे मागणें देवाक पावोवचें करूंक सगलीं पातकी म्हूण ओळखून घेवन देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसणें मागुया. दूख धरून म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया, ओगेपणान आमची खासगी मागणी देवा मुखार दवरुया. आयचे मी समी बेडितांव फ्लॉसी रेबेलो हिच्या आत्म्या पासत सर्गींचे सुक्तिका फावो जावंक देवाचो वैभव मेळूंक आमी मागुया. तशेंच आयज त्रिसिला आपलो वाडदीस समारंभता देवान ताचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक हे मिसा भेटेंत मागुया. दिनवासणेच्या मोरान मीस बेडयता एक्झाल्तासांव आनी जुदास मास्कारेनस तांकांय आमच्या मागण्यांत आमी दवरुया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा, तूं बावार्थ्यांचो उजवाड आनी ओतम्याचो गोवडी तुज्या शेड्यांक उतरान चोरोवंक आनी देखीन चलोवंक बागेंत आंतोनीक पवित्र सभेक तुवें दिलोय. ताचे विनवणेन ताणें उतरान शिकयलो तो बावार्थ सांबाळूंक आनी देखीन दाखयली ती सर्गीची वाट धरूंक आमकां फावो कर. आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. तोबिताच्या पुस्तका वेलें वाचप. राफायलान तोरणाट्या तोबियासाक म्हणलें, बाबा आयज रातीक रागुया लागीर वस्ती करुया. तो तुमचो सोयरो. सारा नांवाची ताका एक धूव आसा. एक बाताना गांवांत भितर पावतूस तोबियासान म्हणलें, आजारियास बाबा
आमच्या बाबा रागुया लागीर म्हाका व्हर. आनी ताणें रोकडीच रागुलेच्या घराची वाट धरली. तो भायर दारवंड्याची बसून आसलो. ताणें ताका पयलो सलाम केलो. ताणें ताका सलाम केलो आनी घरांत हाडलें. रागोयलान आपल्या हिणांतलो एक मेंढरो मारलो आनी ताणें आनी ताचे बायलेन एडनान तांकां बरें जेवण करून दिलें. आपले हात धुवन ते जेवंक बसले. तेन्ना तोबियासान राफायलाक म्हणलें, आजारियास बावा, साराक म्हजे भयणीक म्हजी पोतीन करूंक तूं रागोयलाक कोडे मागशी. रागोयलाक ती उतरां समजली आनी ताणें तरणाट्याक म्हणलें, बरें जेव आनी पिये आनी कुशालकायेन ही सांज काड. तुजे भायर म्हज्या बाबा आनी कोणाक सारा म्हजी धूव मेलची ना आनी कोणाक तिचेर होक ना. आनी म्हजे वाटेन जाल्यार आनीक कोणाचीच पोतीन तिका करूंक म्हाका सत्या ना. कित्याक तूं तिचो लागशिल्लो सोयरो. पूण पुता म्हज्या, हांवें तुका उक्तेपणी कितें सांगचें आसा. आमच्या सोयऱ्यां मदें तिका न्हवरो सोदूंक 7 फावटी हांव वावुरलो. पूण एकलो पयलेच राती तिजे सोरशीं गेलो तेन्ना मेलो. पूण आतां पुता तूं जेव आनी पिये. सर्वेस्पोर तुका आपली मोजत आनी शांती दितलो. तोबियासान म्हणलें, म्हजे विशीं तुवें निर्णय घेतल्या बगोर हांव कांयच खावचो ना आनी पियोचो ना. रागुएलान असो जबाब दिलो, बरें तर, मोइसेसाच्या पुस्तकार बरयलेलें आसा त्या प्रमाणे हांव तिका तुजे आदीन करतां. स्वर्गाच्यान ती तुजी, देखून तुजे भयणीक तुज्या हातांत हांव घालतां. हे घडयेक तावन तूं तिचो भाव आनी ती तुजी भयण. आयज तावन सदांकाल तिका तुजे आदीन केल्या. म्हज्या पुता, सर्गीचो सर्वेस्पोर आयज राती तुमकां पावूं आनी आपली मोजत आनी शांती तुमकां दिवं. रागुएलान सारा आपले धुवेक आपयली आनी तिचे हाताक धरून तिका तोबियासाच्या सुवादीन केली. अशें म्हणून हांव तिका तुज्या हातान घालतां. मोइसेसाच्या पुस्तकांतले कायदे आनी नेम तिका तुजी पोतीन कशी तुका दितां. घे तिका आनी बऱ्या मनान तुज्या बापायच्या घरा तिका व्हर. सर्गीचो देव सलामती आनी शांतीन तुमकां घरा पावों. उपरांत तिचे आवयक आपोवन पळोवन ताणें तिका एक कागोद हाडूंक लायलें. मोइसेसाचे सुमर्तींतल्या नेमा प्रमाणे ताणें आपले धुवेक तोबियासाची पोतीन करून दिली. ती कोबलां ताणें बरोवन काडली. उपरांत ती जेवंक बसलीं. मागीर तांकां न्हिदपा कुडांत पावोवन साराचो आवय बापूय भायर सरलो आनी ताणें दार धांपलें. तोबियासान साराक म्हणलें, म्हजे भयणी, उठ, आमची काकलूत कोर म्हूण आनी आमकां राख म्हूण आमी दोगांय सवेस्पराक प्रार्थना करुया. ती उठली आनी ती दोगांय मागणें करूंक लागलीं आनी ताणें अशें सुरू केलें, मोहिमा तुका आमच्या पुर्वजांच्या देवा. सासणाच्या सासणांक तुज्या नांवाक मोहिमा. स्वर्ग आनी तुवें रोसलेल्यो सगल्यो वस्तू तुका मोहिमा दिवं. सासणाच्या सासणांक आदामांक तुवेंच रोसलोय. ताची सांगातीन आनी आदारीन जावंक
एवेकूय तुवेंच रोसली आनी ह्या दोगांय तावन मनशाकूल उपजल्लें तुवेंच म्हणलें दादलो एकलो आसल्यार बरें न्हय ताजे सारकी ताका एक संगातीन करून दिवया म्हणटच कुडीचे वंडवणेक लागून हांव म्हजे भयणीक म्हजी आदीन करिना पूण प्रमाणीक काळजान हांव हें करतां बोलेपणान तिची आनी म्हजी दया कर आनी आमी उतार पिरायेक पावोशें कर आनी दोगांयनी बराबर म्हणलें आमेन आमेन. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. हे सवेस्पराच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सवेस्पराची भोक्ती करतात ती खरेंच भागी. सगळीं म्हणया सवेस्पराची भोक्ती करतात ती खरेंच भागी. सर्वेस्पराची भोक्ती करतात ती सदां ताच्या मार्गान चलतात ती खरेंच भागी. तुज्या हाताच्या कोश्टांचें तुका कांग मेळटलें. तूं सुकेस्त जातलोय आनी तुजें सगळें बरें जातलें. जबाब सवेस्पराची भोक्ती करतात ती खरेंच भागी. तुज्या घराच्या वणटी भितर सुफोल दाकांचे वाली पोरी फुलतली तुजी गोरकान. जैतुनाच्या फांट्या सारकी तुजे भोंवती जेवणाक बसतली भुरगीं तुजी. जबाब सवेस्पराची भोक्ती करतात ती खरेंच भागी. सर्वेस्पराची भोक्ती करतल्यांक असलें भाग फावो जातलें. सगळ्या तुज्या जिवितान सियोनांतावन सर्वेस्पोर तुजेर उजवाड आनी आशिर्वाद घालून सुकेज जाल्ल्या जेरुसलेमांत तुज्या नातरांक पोंटरांक पोल्योंक तुका फावो जातलें. जबाब सवेस्पराची भोक्ती करतात ती खरेंच भागी. उद्गार सर्वेस्परा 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 जय जय. सर्वेस्परा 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 जय जय. तुजी सुमूर्त सांबाळूंक म्हाका शिकय आनी सगळ्या काळजान हांव ती पालतलो. सर्वेस्परा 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 जय जय. सर्वेस्परा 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 जय जय. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. मार्कू परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. एकदां धर्मशास्त्रांतल्या एकल्यान जेजूशी येवन सगळ्या आज्ञा भितर पयली वयली खंयची ती ताचे कडेन विचारलें. जेजून ताका जाप दिली. पयली आज्ञा ही आयक इस्रायेला, सर्वेस्पोर आमचो देव एकलोच सर्वेस्पोर आनी सर्वेस्पोरा तुज्या देवाचो सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळ्या तुज्या मनान आनी सगळ्या तुज्या बळान तुवें मोग करचो. ही पयली आज्ञा. पूण दुसरी एक आसा ती ही तुजो मोग करताय तसोच तुवें तुज्या पेल्याचोय करचो. हाचे वन व्हडली आज्ञा आनीक ना. आनी धर्मशास्त्र्यान ताका म्हळें बरें सांगलें गुरुजी. एकूच देव आसा आनी ताचे बगर दुसरो ना म्हूण तुवें खरेपणी सांगलें. सगळ्या काळजान सगळ्या मनान सगळ्या आत्म्यान सगळ्या बळान ताचो मोग करप आनी आपलो करता तसो आपल्या पेल्याचो मोग करप सगळ्या समर्पणां आनी बलिदाना परस अदीक व्हडतें. ताणें शाणेपणान प्रतिपाड केलो म्हूण पळोवन जेजून ताका म्हळें तूं देवाच्या राज्यांतावन पयस न्हय. आनी त्या फुडें ताका विचार करूंक कोणाकूच काळीज जायनासलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान तोबिताच्या पुस्तका वेले वाचप तातूंत आमी पळयता तोबिताक एक
पोतीन फावो जाता आनी पोतीन फावो जाता तेन्ना पयलींच तांची वस्त म्हणल्यार ती मागणी करतात. देवा लागीं मागतात आनी देवाचें बरेंपण आशेतात आनी आवडेतात आनी जें कितें तांचे ओत्रेक देवाक ती सांगतात. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता जेजूक विचार केलो खंय वयली आज्ञा खंयची आनी जेजू सांगता सगल्या तुज्या काळजान मनान बळान सक्तीन देवाचो मोग करचो आनी तुजो करताय तसोच दुसऱ्यांचो करचो. आनी हातूंतूय आमकां हेंच दिसून येता देवा सरशी ह्या संबंदान आमी पयलें वाडचें आनी होच संबंद दुसऱ्या सवे आमी दाखोवचो. एक बरोवपी अशें म्हणटालो जरी तर आमचो मोग दुसऱ्या सवे दिसता त्या मनशा सवी दिसून येना जाल्यार खरेंच आमी देवाचो मोग करता म्हूण आमकां कळून येना. आनी हातूंत जायतें कितें खरेंपण स्वत लिपलोलें आसा. ह्या दिसांनी एक वेगळोच काळ आमचे मदें आमचे सरभोंवती उप्रासलो आसा आनी तातूंतल्यान जेन्ना ही पिडेक लागून जायतीं जाण आमची भाव भयणां कश्टवतात तांचे सेवेक जायतीं आमचीं भाव भयणां धांवतात. आपणाचेंच विसरून कोणाक तर जेवण पावयतलीं, कोणाक हॉस्पिटलांत वचूंक आदार दितलीं, कोणाक वखद हाडून दितलीं आनी भाशेन तांचे पासत मागतलीं असलीं जायतीं आमचीं भाव भयणां आमकां दिसून येतात. आनी हातूंतल्यान आमकां थावें जाता देव खरेंच जिवो आसा, देव खरेंच आमचे सरभोंवती आसा आनी देव खरेंच हो संवसार चलयता. जें कितें आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां सांगलां तें खरें आनी तें सगल्यांनी जिवूं येता हें आमकां उगडास केला. न्हयच देवाचो मोग आमी मागण्यांतल्यानूच करचो पूण हो आमच्या कोरण्यांनी दुसऱ्या सवे आमी दाखोवचो. आयच्या मिसांत वांटो घेता तेन्ना मागण्या वरवीं देवाच्या संबंदान आमी वाडोवंक पावूं आनी आमच्या बऱ्या कोरण्या वरवीं होच देवाचो मोग आमी दुसऱ्यांक दिवंक पावूंक आमकां सगल्यांक कृपेन भर म्हूण मिसा बेटींत मागून घेवया. सगलीं भिरावया. आमची मागणी आनी आवडे देवा मुखार दवरुया. आमच्या गवळीक फुडाऱ्यांनी आपले प्रवादीक फुडारीपण मोगान फुडें व्हरूंक देवान आपल्या हातान घातलेले पोरजेक ओगेपणाच्या बळान मोगाच्यो चाली तांच्या काळजांनी वाडूंक वावुरल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. आमचे वेंचून काडलोले आमदार मंत्री, नगरपालिकेचे अधिकारी आनी दर एका गांवांत वावुरपी सरपंच आनी पंच हांणी आपणाक दिल्लो वावर फिक्रेन करूंक आनी पोरजेच्या बऱ्यापणा खातीर आसलेल्यो सवलती सगल्यांक मेळूंक तांकां जबाबदारेचे कर म्हूण देवा लागीं मागुया. संवसारभर शिपडलेल्या आमच्या क्रिस्ती भावार्थ्यांनी आपलो भावात उर्बेन परगटूंक आनी शिक्षकांनी आपल्या वर्गांत जेजूची शिकवण आनी देख खात्रेन सांगूंक देवा लागीं मागुया. कोविड-19 ह्या महामारीक लागून अजूनही जायतो लोक दुयेंत जावन कश्टावतात. तांकां बेगीनूच इलाज मेळून देवागेली पेकोवणी मेळूंक आनी दोतोरांक, नर्शींक, ॲम्ब्युलन्स ड्रायव्हरांक आनी हेर भलायकी पासत वावुरतल्यांक बॉल आनी कुरपा मेळूंक तशेंच मरून गेल्ल्यांक तांकां सर्गीचें राज फावो जावंक आनी तांच्या गोरच्यांक देवान बुजवण फावो केल्या पुरो म्हूण मागुया.
आजच्या नोवेनाची मांडावळ सांबाळूंक आनी बरे भाशेन ती करूंक वावुरतल्यांक आ लेडी ऑफ पायटी समुदायाच्या वांगड्यांक हेर फिरगोजकारांक आनी भावार्थ्यांक देवाच्या उल्याक कान दिवंक आयकूंक आनी फिरगोजेच्या वावऱ्यांत सगळ्या वेळार न्हय तर घडटा तेन्ना आपलो सवकार आनी आदार करूंक आनी मिसा बेटेंतल्यान शिटा बीन वांटो घेवन आनी आपली खासगी सेवा उदारपणी आनी मोगान ती दिवंक देवा लागीं मागुया. ओगेपणान आमची खासगी मागणी देवा मुखार धरुया. दयाळ बापा, कालतिकेन आमची मागणी तुज्या मुखार आमी दवरल्यान ती स्विकार करूं म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. याज्ञिकून तो समोर पिता, आमची मना समोर पोया, आत्मिकून तयार करता, काळजा आमची तयार करया. याज्ञिक दाखारोस भेटयता, आमी आमची शीण भेटोया. क्रिस्ता रोकोतो गुंबिता, पिऊंक आमी आयती जावया. म्हज्या भाव भयणींनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सोर पदवीदार आनी भोव वाडत्या देवा, तुज्या भाग्यवंतांच्या उगडासाक हो योद्ध समर्पून तुजें तोरपण आमी ओळखून घेता आनी तुजे मुखार सोरपटून तुका उलो मारता. आमच्या गवण्या काल तुज्या मोगान जेवन सासनाची सोडवण जोडूंक आमकां फावो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदार आनी सस्नाचे देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दोलबार तुजी तोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताडे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचारी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हडे, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हडे, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात.
ही म्हज्या रोगताची खालस नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात. पयलो सबाब दिवन बावडताचो गुटपोर गोठुया. सोम्या जेजू तुझें मरण आमी समरमताव तुझें पुनर्जीवनपण आमी परगट्टाव तुझ्या येण्याक आमी ओतरेकताव. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करताव आनी अजिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिताव. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागोन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट जोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरिये देवाचे माई सांगाती तुजे पोती भाग्योन झोजे भाग्योन दोन दुतां आनी सोर काडीन तुका मानवाल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच शेसुदाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्व वंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. आमच्या सुटबुंडऱ्याच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना दीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिताव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत चवसकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुडबुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान उतरेकताव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो चेतन राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेडी संवसाराचे पाप काडटा ती शेडीच्या जेवणाका पयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. सौम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव उमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां.
म्हज्या काळजांत तूंच आसलोल्या परी हांव तुका व्यंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोड सोरूंक म्हाका कदींच निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थूया. सर्गीच्या बापा, भाग्यवंत आंतोनी तुजी आनी तुजे पवित्र सभेची विस्वाशीपणान सेवा केल्ले खातीर सासणीक संतोशाचो मुकूट ताका फावो जालो. आमी आतां शेवलोल्या जेजूच्या कुडी रोगताच्या बळान ताच्या पावलांनी चलून तुजी आनी आमच्या भाव भयणीची मोगान चाकरी करूंक आनी शेवटी ताच्या सांगाता सासणाचें सूख भोगूंक आमकांय फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भाग्यवंत आंतोनीक मागणी. भाग्यवंत आंतोन, तुज्या नांवान आनी तुजे विनवणेन देवान केल्लीं विजमितां आयकून व्हडा बोरवशान हांव तुज्या फुडें येतां आनी तुजी दयाळ नदर म्हजेर घाल म्हूण खालतेपणी मागतां. नोमान तुका भाग्यवंत आंतोन निर्मळकायेच्या लिली फुलां, नोमान तुका जाणवायेच्या सागोरा, नोमान तुका देव मोगान पेटलेल्या शुभ वर्तमानाच्या दोरमदुता. म्हजें जिवीत नितळ निर्मळ कर, म्हजें मन जाणवायेन भर, म्हजें काळीज देव मोगान पेटय आनी देवाचे उतर सोर भोंवती म्हज्या कोन्यांनी परगटूंक म्हाका शिकय. भाग्यवंत आंतोन दुखेस्ताच्या बुजवणणारा, तुजी दयाळ नदर म्हजेर घाल आनी पळय म्हजे दळडीर आनी उपद्रे. हुस्के आनी खोंती, भिरांत आनी आखांत, तुजे वेगीन आसलेल्या बाळका जेजूक म्हज्यो गरजो उक्त्यो कर आनी म्हाका हो उपकार मेळून घे. तुजी गरज ह्या वेळार सांग. भाग्यवंत आंतोन, तुज्या फुड्यान दवरलेल्या गरजांक कान दी आनी म्हज्या
उस्क्या कोतींतलो म्हाका निवार. देवाच्या इश्टा हांव पातकी आनी गुन्यांवकारी म्हूण तुजे उजीर ओळखून घेता आनी म्हजे कोणती बरीत काळीज तुका उक्तें करता. आनी तुजे विंगीन आयलोलो तोच बाळोक जेजू तुजे विनवणेन म्हाका बोगसणें दितलो आनी गरज त्या कुडी आत्मेच्या देण्यांनी भरतलो म्हूण आस बाळगिता आनी बरवशान रावता. बागेंत हातून पिडेवंतांक भलायकी मेळटा, आडकोळ्यांक सांपडलेल्यांक आदार, थोंटे पांगडे बरे जातात, दर्याचें मोळ थंड जाता, सगलीं पेरिगां ना जातात, सगळे दिसतेले आनी गुपीत आसलेले दुस्मान दुसपडटात, उज्याच्या दोर्मकांपीच्या पेरिगांतले निवारतात आनी सांडल्यो वस्तू मेळटात. शेकी सगळे उपकार तुज्या वजापाच्या पदवेच्या बोडान मेळटात. ओचोऱ्यांच्या बागेंत हातून तुका उलो मारतल्यांक तूं ना म्हणूनय, पूण सदांच पावूंक तूं राजी आसाय. तर तुजे पदवेदार मजतीन मेळून घे म्हाका निर्मळाय आनी कोनवाडाय, थोंडाय आनी शांतिकाय, ल्हानविकाय आनी सोंसणीकाय, खालतेपण सदांच म्हज्या वडिलांच्या उतराखाल चलूंक, आमच्या पाप साहेबाक, आमच्या बिस्म साहेबाक आनी सगळ्या बिस्मांक आनी देव मुणेऱ्यांक तूं राख आनी सांबाळ. जेजू सारके बरे गवणीते जावंक आनी तांच्या हातान घातलेल्या शेड्यांक स्वताच्या आनी उजवाडाच्या मार्गान चलूंक तांकां मजत कर. आमीन. बागेंत हातून आमचे पासत माग.